आमक नाका आमक नाका आमक नाका आज वर्स जालें हे बंधाऱ्याचें हे देंवचार आमचे मानेर बसले कडेन आसा. आमी काही विरोध करून सरकार कडेन सगळे दारां भोंवन हें करून तें करून काही तेंप तो बंद जालो. आमी समजता आतां बंद जालो म्हूण समजलें. पूण आज आमकां दिसून येलें की आज हो बंधारो पळय हांगाच येवपा लागला. जे देवा फुड्यान नाका, देवाचें आमचें हें वाळवंट जावन आसा, हें पळय आमचो कार्यामळे म्हारवाचें देवस्थान हें स्थळ तेंच जावन आसा, जाल्यार आज तुमकां कापस्ताद जावन पडली की हे स्थळां तुमकां बंधारो हो हाडपाची तुमची कापस्ताद जावन पडची आहा. आज आमी आनीक उपस्थिती जावपाची आशिल्ली, पूण अकस्मात हें आमकां ही न्यूज मेळ्ळो आमकां आनी कांय क्षणां भितर कांय टायमान कांय वेळा भितर आमी एक जाले कडेन आसा. नाजाल्यार हो गांव बी आज एक जावपाचो आशिल्लो हांगसर. तेन्ना आमी एक सरकाराक सांगूंक सोदता, तुमी हें कितें करपाक सोदतात? हे गोंयचे निसर्ग काबार करूंक सोदता, गोंयचे हो सगळे देवस्थानाचे सगळे काबार करून हे लोकां हिताचो हो प्रोजेक्ट तुमी हाडूंक म्हणटात. कसलो प्रोजेक्ट हो? अरे हो प्रोजेक्ट लोकांक नाकाच. आमी तुमकां दारून भोंवन सांगलें, जर तुमी हो लोक हिताचो जर प्रोजेक्ट जर तुमी म्हणटा जायत जाल्यार तुमी तेजी सांगात, तेजें प्रेजेंटेशन दाखयात, लोकांक दाखोवन सांगात, दाखयात बाबा हो लोक हिताचो असो आसा, हेजो तुमकां असो फायदो जातलो, असो फायदो जातलो, हो तुमकां म्हारग ना. हें तुमी कित्याक सांगना? जेन्ना आमी तुमची दारां वयतात तेन्ना तोंड तुमी हेदी करून रावतात. तुमी तुमचे कडेन उतर ना. आमी सीएमा फुडें गेले, गणेश गांवकार म्हूण, आमदार म्हूण सगळे कडेन सगळे दारां आमी भोंवले, जाल्यार तुमचे कडेन उत्तर ना. प्रेजेंटेशन म्हणटनाच तुमी तोंड थंगसर ओग्गी करून रावतात. हें कित्याक लिपयतात? लोकांक हिताचो मरे, लोकांचो फायद्याचो मरे, जाल्यार सांगात, लोकां मुखार येयात, लोकांक सांगात अशें आसा म्हणून. आज तुमी लोकां मुखार येवपाक तयार ना. आज घाळकीक तुमी मशिनरी हाडटाना आनी दुसरे कामां सॉल्व करतात. आज तुमी हांगसर सगळे नाशाड करून उडयले मरे तुमी सगळ्याक हांगसर खोणोन हें करून आमी गणपती पावोवप खंय? आनी आज हे देवस्थानाचे आज हांगसर सगळें देवस्थान चलता, आमचे गांवचे सगळे हेजेर हो आमचो राखणदार जावन आसा गांवचो या. जाल्यार तुमी कितें करूं सोदता? इतलेंच होच हांगाच न्ही, संगमपूर थंगसर तें देवूळ बुडटलें, थंगसर देवूळ बुडटलें, धडे सोलये मिरागो पडटले, खंय न्हू सगळो आख्खो वन किनारे पट्टेचो जो गांव आसा तो इतलो बुडोवन कितें करूं सोदता तुमी? 3 मतदारसंघ एक जाले आनी 3 मतदारसंघाचे हे किनारपट्टीच्या न्हंयचे पट्टेवयले तुमी गांव बुडयतात. कितें करूं सोदता तुमी? तुमची कसली उदरगत कित्याक लागून करता तुमी? हें उदक पिवपाक व्हरपाक जाय मरे व्हरात, पूण अशें करून तुमची स्वार्था खातीर, तुमच्या फायद्या खातीर नाकात. लोक हिता जाल्यार लोक हिता खातीर करात, पूण लोकांचें मत विचारात, लोकांक पळयात, लोकांक सांबाळात आनी व्हरात. अशें करून दिवपा आमी तुमकां हे बंधारो बांदून दिवपाना म्हळ्यार दिवपाना. आमचो जीव गेल्यार कोता येता, पूण आमच्या हांगसर हेर राखणदारा केसां सुद्दां हात लागून तुमकां आमी दिवची ना. आमी लास्टाक हांगा जर तुमकां आमकां आयकना जायत हे देवा आमी उठोवन घालता. हो जागृत देवस्थान जावन आसा आमचें. जर हेका जर उडयलें जाल्यार तुमचे मानेर बसत जाल्यार हो बंधारो आनी तुमी ही जी आमची न्हंयची जी अस्तित्व आसा हें तुमी खंय तरी काबार करता. अरे बंधारो म्हणटा खंय घालतात? जेका एक सायडीच्यान न्हंयक फ्लो आसा थंय घालप अशें न्हू. अरे हिक भरती चुकती आसा, हेजें उदक हांगा भरती सांग्यार म्हणल्यार पावता. ज्या जाग्यार तुमी आयज स्पॉटार घालतात थंयच्यान आनी एक 5-6 किलोमिटर वयर उदक वयता. म्हणल्यार हें जेन्ना तुमी हें उदक आडयतले जाल्यार हें सकयल्लें जें 6 वरां जेन्ना भरती भरता तें उदक येता तें खंय वचपाचें उदक? जें उदक सांग्यार म्हणल्यार वयर चडटालें तें उदक खंय वयतलें? जी नुस्तीं सकयल्यान म्हणल्यार सांग्यार म्हणल्यार वयर चडटली ती नुस्तीं कितें जातली त्या नुस्त्यांचें? जी नुस्तीं वयल्यान जी नुस्तीं सकयल येताली त्या नुस्त्यांचें कितें जातलें? ह्या न्हंयचो जो नॅचरल तेजो हें आसा अस्तित्व आसा तेजें कितें जातलें? हे जे पयलीं लोकांक उत्तर दियात. जी घरां ह्या न्हंयचे देगेर आसा ती जेन्ना बुडटली त्या लोकांक तुमी कितें करतले? ही लोकांक पयलीं उत्तर दियात. तुमकां जाय तशें येवन हांगा करनाकात. हो गांव आनी हे जागे आसा हे गांवचे लोकांचे, तुमचे बापायचे न्हू. हे तुमकां जाय ते येवन करता ते हांगा. तुमकां जाय तेन्ना येता, खणटा, जाय तेन्ना वयतात, तुमचे बापायचे न्हू. ह्या लोक जे आसात ह्या लोकांनी हे सांबाळून दवरलेले आसा. हे सगळे न्हंयो, हे सगळे गांव, ही सगळी भाटां हे गांवची लोकांनी सांबाळून दवरलेले आसा आनी तुमी येवन ही सगळी काबार करपाक आयले हांगा. आमी ह्या तुमकां ह्या बंधाऱ्याक आमी सदांच विरोध आसतलो. हो बंधार तुमकां आमकां करपाकच दिवची ना. आमी एकूच क्लियर करता, आमचो तुमकां ह्या उदक व्हरपाक आमचो कोणाचोच विरोध ना. तुमी उदक व्हरात, लोकांक जाय तितले पिवपाक दियात, पूण हो जो बंधारो जो तुमचे पोट भरपा लागून तुमी जे 280 कोटी मोडटात पळय तो बंद करात. अरे आयज तुमी म्हणटात हो 50 MLD हेचो बंधारो प्लांट, हे उदक तुमी खंय पंप करून खंय व्हरतले? म्हैसाळ. तेजी कॅपेसिटी कितली? 10 MLD. अरे 10 MLD जर तेजी कॅपेसिटी आसा जाल्यार 40 MLD तुमी उदक खंय व्हरतले?
त्याची कितें करतले? पळय आमी लास्ट आमदारा फुडें गेल्ले, आमदारान आमकां सांगलेलें लोकांक नाका जाल्यार आपल्या नाका म्हणून, मागीर तेजो पत्तोच ना. तसोच आमच्या पंचान बीन हो नाका म्हणून आमच्या फाटल्यान तो आशिल्लो. आतां तेजें कशें कितें जालां तें आमकां खबर ना. आजून 1% पसून आमच्या बंदाराची तेणें कोणाक एक्सप्लेन केलें ना. पण आमदारान तुमकां कांय रिप्लाय आमदारान आमकां अजून काय गणेश गांवकारान तेजेर तुमी रिएक्शन कितें आसा तुमचें आमी तेजे फुडें फाल्यां वयतले. फाल्यां आतां चालू जालो ना. आतां आमकां खबर नाशिल्लो. आमकां पंचान सांगिल्लें प्रोजेक्ट बंद म्हणून. प्रोजेक्ट म्हणल्यार सगळ्यांक पब्लिकली सांगलें नाशिल्लें. एक 2-3 जाणां तेणें सांगलेलें बंद म्हणून. पूण आतां तो कळ्ळें की परत चालू जाता म्हणून. आतां ही कितल्यावे फावट तुमच्या आमदारा फुड्याक? ही आतां आमगेली 2-3 फावट आसतली. उपेंद्र आतां म्हणटा पळय तुमी आमदारा सांगून सुद्दां ते बंद पडला किंवा लोकल तुमचो पंच आसा तेणी सांगून तो म्हणटा की आपूण लोकां बरोबर आसा. अशें कित्याक जाता? परत हांगा काम सुरू जावपाची हालचाल ज्यो आसा त्यो कित्याक जाता? गाय सरकार तुमकां ग्रांटेड धरता गाय हो बंदारो जावपाचें सगळें चिन्ह दिसता हें ना सगळें. सरकारात मोबायलाक ग्रांटेडच धरता लोकांक. आयज चिंबल अशें गांवां तुमी पळयात लोक बेश्टे उठले ना. येदो व्हड प्रोजेक्ट तो तेंचे लोकांचे कन्सर्न आसता म्हणून ते उठले. आनी आयज तुमकां खबर आहा कितें जालें तें ऑल ओवर वर्ल्डात तो पसरले गेले. तेंचें सारकें आसतलें. तेंकां लोकांक विश्वासान घेतला. ग्रामसभा ना पंचा विश्वास येतलो. अशें खूब गजाली घडल्यो आसतल्यो. आज संकेतान सांगलें आसा की लोकांक जर नाका आमी ताका विरोध करतले आपान सांगलें आसा. तुमचे सगळ्यांचे आतां तुमी म्हणला की सांग्यार सुद्दां हो संगमेश्वराक मार बसता किंवा पुरुश मार आसतलो किंवा तुमची देवस्थान जें आसा पुर्वजांचें हेंकाय मार हें तुमी हें नश्ट करपाक दितले काय कितें? ना आमी कशें नश्ट करपाक दितले? आमचे हांगा सगळें हांगाच जाले कडेन आमचे आजो पणजो सगळें हांगाच आसा आनी आमी हांगाच जाले आनी हांगाच मरपाचे. आमी खंयचें नश्ट करपाक दिवपाचे ना. फुडें स्टेप फुडें स्टेप आमी जे ऑफिशियल आसा आमी कोर्टा सुदार आमी धरतले. हे आमी ठरयले कडेन आसा. समज गव्हर्मेंट हांगा आयकना जाल्यार आमी तें हें करतले. टेंटेटिव्ह डेट बीन कितें? ना आमी तें तुमकां मुखार कशें आसा तें कळयतले. तुमकां प्रेजेंटेशन बी कितें दाखयलां? आमकां आयज पर्यंत टील डेट 2 वर्सां जालीं आयज पर्यंत एक प्रेजेंटेशन कोण दाखयलें ना. बाबा तो बंदारा हायट कितली येतली, ते उदक बाबा जेन्ना भरती जातली तेन्ना कशें स्प्रेड जातलें, कितली भितर वयतलें, हे सायडीन कितलें भितर वयतलें. तुमकां गांव जाय काय बंदार जाय? आमी आतां बंदार नाका म्हणून आमी हांगा उबी रावले कडेन आसा. गांव आनी हें कित्याक? आतां फाल्यां सकाळीं तेणी काम स्टार्ट केलें जाल्यार तुमची कितें आसतली? आमची समज काम तेणी चालू केलां आमी सगळे रस्त्यार येतले हें आमी डिसायड केले कडेन आसा. नमस्कार. आयज गोंयांक जर पळयत जाल्यार गोंयांक भितर आयज प्रत्येक लोकांक जर आसा न्याय मेळपा खातीर कितें आवाज करतलो जाल्यार परत रस्त्यार येवचें पडटा. आनीक भाजप सरकार सदांच म्हणटा की अंत्योदय तत्वाचे वर सरकार चलता. तेन्ना अंत्योदय तत्वाचेर जेन्ना सरकार चलता तेन्ना शेवटच्या घटका पर्यंत लोकांची म्हणणी कितें आसा, लोकांक कितें जाय कितें नाका हेजो विचार करपाक जाय आनी त्या विचारान खंय तरी फुडें पावल दिवपाक जाय. आयज आमी पळयता सावडे मतदारसंघाच्या मिराबाग हांगा जलस्रोत खात्याचो बंदारो गेले वर्सभर जालो हो येवपाची बोवाळ चलता. आनीक लोक हे वारंवार रस्त्यार देंवता सामून दिसून येता. लोकांनी एकच नारो आसा की आमकां नाका बंदारो आमकां नाका. अशें आसतना सुद्दां सरकार आयज मुद्दम ह्या लोकांचे बंदारो जो आसा तो हाडून चेपता काय कितें अशेंय हांगा प्रश्न आसा. आमी पळयता पुरुश मारू देवस्थान आसलें किंवा तेंची जें जागृत देवस्थान आसा हांगा आजोबा, तशें आमी संगमेश्वर जें तीर्थ आसा संगम तीर्थ हें सुद्दां आयज धोक्याक येवपाची शक्यता आसा. कारण हो जर बंदार येयलो जाल्यार आयज लोक कितें पर्यंत आयज आपले पासेस जे आसा ते काडटा. हे मिराबागचे लोकांक खबर आसा किंवा बाकीचे धडे आसले किंवा सांग्याचो जो भाग आसा सोली आसलो हे लोकांक खबर आसा की बंदार जालो जाल्यार कितें जातलें. जी आमची हें आसा जमीन सांबाळ्ळी आसा किंवा भाट आसा किंवा इतले वर्सां पयलींची घर जी आसा ती नश्ट जातली आनी हेजे खातीर बंदार नाका हें सांगता. आतां सुभाष शिरोडकर आसलो किंवा ह्या मतदारसंघाचो आमदार जो आसा तो आसा तेकाय ते मेळ्ळे किंवा सीएमाक मेळ्ळे बाकीच्या मंत्र्यांक मेळ्ळे आनी तेंच्यांनी क्लियर केल्लें आसा की आमकां बंदार नाका. आयज पर्यंत ते सांगता वर्स जालें अजून पर्यंत जे बंदारो कसो येतलो, कितलो ते बेनिफीट आसतलो, कितें उदक कितले लेवलाचें आसतलो, बंदाराचें लेवल कितलें आसा हें तें प्रेजेंटेशन जें आसा तें लोकांक दाखयलें ना. पूण 4 चौक लोकांक व्हरोन तें प्रेजेंटेशन दाखोवपाचो षडयंत्र जें आसा तें सरकारच्या माध्यमांतल्यान चल्लेलें आसा. ताका लागून लोक आयज परत एकदां एक जाल्ले आसा. आनीक खंयचीं कागदपत्रां किंवा खंयचें परमिशन नासतनी आयज जी पायपलायन घालपाचें काम सुद्दां हांगा सुरू आसल्यान लोक आयज यूज जो आसा तो जागो जाला आनी लोकांनी आयज अशें चिंतलें आसा की बंदाराचें किंवा पायपलायनीचें काम जाल्यार रस्त्यार येवपाचें म्हण. हांगचे लोकप्रतिनिधी जे आसा तेवूय कांय सांगना. इतलेंच सांगता तांकां की आमी लोकां बरोबर आसा. लोकां बरोबर आसत जाल्यार लोकां बरोबर रस्त्यार देंवपाक जाय. लोकां बरोबर आसा जाल्यार लोकांचे प्रश्न जे आसा सरकार पर्यंत मांडपाक जाय. लोकां बरोबर आसा जाल्यार आमदारा कडेन तो प्रश्न मांडपाक जाय. पूण चुपया म्हणटा तशें बाकीच्यो गजाली करपाक जायना अशेंय लोकांचें मत आसा. म्हणटनी ह्या बंदाराक प्रखर विरोध आसा आनी हो विरोध वाडटलो ही एकंदरीत चित्र पयल्या दिसून येता. इन गोवा खातीर उदय देयकर सावर्डे.